हां हॅलो हेमा, कितें गो बरें मुगो? हां कितें उपास? आज कसलो उपास गो तुजो? हां उमास म्हणून म्हाका दिसलें तें सोनम वांगचुका भशेन तुवें उपास केला काय म्हणून. हय तुजेंच चली तें निटाक परत बशिल्लें न्ही गो, रीनीट दिल्ली न्ही गो. हां ना मुगो. हां बरें. आगो कितें आमच्या देशाचें मुगो अशेंच. आमकां पळय आमकां जर लायट सारकी मेळना न्ही जाल्यार आमी इनवर्टर हाडटा. हय आमकां जर उदका प्रॉब्लेम आसलो आमी आरो बसयता. हय तुवें बसयला मुगो. हां जर आमकां समज हवा शुद्ध मेळना जाल्यार आमी कितें करता, एक एअर प्युरिफायर हाडटा बसयता. तुका तर बसोवचोच पडटलो. हय तुजें थंय तें इतलें मुगो पॉल्युशन मुगो, ट्रॅफीक पॉल्युशन. हय आनी जर आमकां आतां गॅसाचो प्रॉब्लेम जाल्लो पळय जाल्यार आमी कितें केलें, रोखडे गेली इंडक्शन हाडली. हय इतलेंच कित्याक आमकां जर भुरग्यांक इश्कॉलान भुरगीं सारके शिकनात, समज आमकां टिचऱ्यो सारक्यो शिकयनात हय जाल्यार आमी कितें करता, प्रायवेट ट्युशन लायता. हय मागीर आमच्या देशाचें कितें आसा जाणा मुगो, आमकां कितें बरें जाय जाल्यार आमी वस्तू खरेदी करतात. हय परचेस करतात. आमी आवाज उठयनात, ओग्गी रावन सगळे पसून आयकता. आनी जर समज कोणें आवाज उठयलो जाल्यार हे बाकीचे लोक आसा पळय ते एक तर पाकिस्तानी म्हणटात ना जाल्यार चायनीज म्हणटात. हय हांव बाबा इंडियन आं, आय लव माय कंट्री म्हणून हांव कितें करता, हांव अशें तुका फोन करता आनी बाकीच्या म्हज्या फ्रेंडांक फोन करता आनी सांगता बऱ्यो गजाली. हय मातशें आयकुपाक जाय गो. हय त्या धर्मेंद्र प्रधानाक मातशें रिजायन करचेंच पडटलें. हय आनी आमच्या देशान मुगो सिस्टम सारकी चलोवचीच पडटली सगळीच. हय बेश्टेच आमी टॅक्स भरता गो गव्हर्मेंटान तशें आमकां ताचे रिटर्न्सूय दिवपाक जाय न्ही बरें. हय म्हाका बाबा म्हज्या देशाचेर अभिमान आसा, बाकी कितेंय जावं. हय बरें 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 कर तुजें काम कर, तुजो उपास न्ही. बरें बरें करूं ना. ओके बाय.